आमकां सगळ्यांक खबर आसा की काल मुख्यमंत्री आनी एस टी जे शिश्टमंडळ दिल्ली गेल्ले. आमच्या बरोबर हांगासर स्वता मुख्यमंत्री, आमी विचारुया ते बद्दल. दोतोर, काल तुमी दिल्ली गेल्ले, एस टी सगळे शिश्टमंडळ, नेमकें कितें जालां? ट्रायबलाक रिजर्वेशन दिवचें, पॉलिटिकल रिजर्वेशन फक्त उरलेलें. आयज पर्यंत ट्रायबलाक ज्यो गजाली दिल्या त्यो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच दिल्या. अटल बिहारी वाजपेयी आसतना तांकां रिजर्वेशन दिलें, ओके, 12%चें कितें मेळपाक जाय तें. ताज्या उपरांत मागण्यो तेंच्यो मान्य जाल्यो. 2012न मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आयल्या उपरांत ट्रायबल मिनिस्ट्री फॉर्म केली आनी ताज्या उपरांत गोंयांत तांकां दिवपाची सगळी रिजर्वेशन दिल्ली. उरता आमी पंचायतीक रिजर्वेशन दिल्लें, जिल्हा पंचायतीक रिजर्वेशन उरता. उरलेलें एकूच पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवपाचें. तें काल आमी अमीत भाई शाह हांकां मेळ्ळ्या. निश्चितच तेंच्यांनी सांगलां, 2027च्या पयलीं तांकां ट्रायबल रिजर्वेशन मेळटलें, आमचेर विश्वास दवरचो. हांगासर गॅरंटी मोदीजीची गॅरंटी आहा, हांगासर फटींग गॅरंटी ना. पयलीं सगळ्यांच्यो फटींग गॅरंटी आसताल्यो, त्या त्यो कोणाच्योच फुलफील जायनासल्यो. आतां only guarantee is Modi's guarantee. काल धनगर आरक्षणाचोय कितें मुद्दो बीन चर्चेक येयल्लो, दोतोर? हय, तेंय डिस्कशन जालां की तेंचे लो हें जाल्या उपरांत आरजीआय कडल्यान पयलो हें जाला, तेंचोय विशय जाला. तांकां एकदां एसटीन वचपाचो प्रोसेस सुरू आसा. इन फ्युचर तोय जातलो. भाऊ, बरें आहा. आनी एक लास्ट क्वेश्चन, म्हणजे एक्सिडंट राज्यान जे आहा पळय ते वाडत आसात, ते तेचेर कंट्रोल करपाक वेगवेगळे उपाय योजना करीत आसा. बाकीचे कितें जाता ते करतले आतां. म्हणजे आप आनी काँग्रेस युती जावन तेंच्यांनी काँग्रेस कोणूय जरी एक जाले, ओके, लोक जे आहा पळय न्ही, हे भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा. त्या खातीर आमकां आप आनी हे काँग्रेस अशें हे युपीए तेंचे कितें जालें सुद्दां आसा जाल्यार कांय ना. इस बार 400 पार आनी 400 दोनो पार. दोनूय तुमच्याच सीट जिखतले. दोनूय जिखतले.